टेक्निकली पळयल्यार खंयसरूच कांय ना. आतां एक गजाल न्हू, कितली गजाली आमी उदक वेस्ट जाता, लोकांक वेस्ट जाल्लें उदक आतां उदक पिवपाक मेळना, हें उदक पिवपाचें कशें जाता पळय. दुसरी डिपार्टमेंटान काम करता पळय किंवा प्रायवेट एजन्सी कोण काम करता पळय, ती सगळेच फावटी आमकां इंटिमेट करता अशें ना. आतां एक तांकां आनी आमकां खबर आसा की लायन आसा म्हणून, समज तेंच्यांनी जर आमकां इंटिमेट केलें न्ही जाल्यार आमी आमचो कोण रातचो समजा रातचे ब्रेकडावन रिपेरिंग सिस्टम ना, सकाळ मेरेन तें उदक वचपाचें ना, उदक मेळना, बार्देश वाठारांत जाल्यार खंयसरूच उदक मेळना कळ्ळें. आमच्या काँग्रेसीच्या टायमार तो म्हणटा कितें उदक आमी सोडटात खंय, आनी विचारलें केन्ना सोडटात, 3 सोडटात, 2 सोडटात, म्हणजे टायमींग ताका फिक्स ना. म्हणजे आमची जी भयणी गृहिणी आहात तेंच्यांनी कितें रातभर जागे रावपाचें 2 वरां उदक येतलें म्हणून कारण सांगता तुमकां. तुमी म्हणटले कितें टाकी ना, टाकी सगळ्यांच्याच घरांत नासता. सो आमच्या काँग्रेसीच्या टायमार टाकयो फ्री दिल्ल्यो, सो सरकारान म्हाका दिसता टाकयो फ्री दिवचे, लोकांक फिटींग फ्री करून दिवचे, जेच्या करून म्हाका दिसता उदक केन्ना 2 वरां सोडटा पळय ते तरी त्या हितून रावतले आनी लोकांक परत उदीक पावतलें. हें म्हाजें सजेशन. इतलें जायना इतलें तरी करून दाखोवचें, आनी स्पेशली हे आमदारान करून दाखोवचें. जेन्ना डेप्युटी CM आमचो म्हापशाचो आमदार फ्रांसीस डिसोजा, सर्गे फ्रांसीस डिसोजा, तेणी स्वता पर्रीकाराच्या टायमार हांगा येवन आपलो मोर्चा हाडला. मिनिस्टर जावन तेणी BJPचे मोर्चा हाडला. आयज ती मंडळ सगळें न्हिदलेलें आसा कळ्ळें. सो तेन्नाची गजाल आजुनूय सॉल्व जावना. हो आमदार म्हणून न्हिदलात कळ्ळें. ह्या आमदाराक फक्त ते रस्ते सारके करूंक मेळना, तो उदकाचें कितें सारकें करतलो कळ्ळें. सो म्हाका दिसता हे जर 8-10 दिसान जायना कळ्ळें, म्हाका परत एकदां हांगा मोर्चा हाडचो पडटलो कळ्ळें. नाजाल्यार एक तरी मोर्चा उदकाचे बालद्यो घेवन म्हाका दिसता खाली बालद्यो घेवन आमदाराच्या घरा वयचें पडटलें. घरा म्हणजे ते ऑफिसान ना, तेच्या पर्सनल उलयना, तेच्या ऑफिसान वयचें पडटलें. थंय तरी म्हाका दिसता उदक बरें आहा काय, तेंच उदक पियेतात तें पळोवचें पडटलें. आयज आमी म्हापसा वॉटर डिपार्टमेंट ऑफिसान येयल्लीं आसा उदकाचे प्रॉब्लम घेवन. तेंच्या कडेन चवकशी केल्यार ते म्हणटा आमी उदीक हेच्या टायमार 2-2 वरांनी ह्या आदी पासून सोडटाले आनी अशें सोडटा. अशी कंप्लेन लोकांची अशी कंप्लेन येयल्ली आसा की फाटल्या 10-12 दिसां पासून लोकांचे उदीक येयलें ना. अशे 4-5 एरिया आसा, एकता नगर, ओल्ली म्हापसा आनी घाटेश्वर, बाकीचे शेटये वाड्यार खुबश्या अशे वाठारांत उदक येयलें ना. तेच्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता की हांगा बेगीन दखल घेवची, लोकांक उदीक दिवचें. उदका वाचून लोक कितें काम करूं शकना. प्रत्येक हे असलें उदक येता, हें उदक लोकांनी वापरपाचें. हें उदकाचें हितून कितें काम जाता, हें कितें पिवपाचें. आयज बायलांक कितलींशीं कामां आसता घरान, हें उदका वचून काय कामां जायना. प्रत्येकाक घरान कामां वचून करपाची खुशी आसता की घरान निवळ दवरपाचें, कपडे धुवपाचे, आयदनां धुवपाची, एक प्रत्येक काम उदका वचूनच जाता. सरकारा कडेन मागता हें असलें उदक दिवचें बरा, कितें तरी बरे भशेन दखल अंदाजी घेवची आनी आमकां सगळ्यांक बरें उदक करचें. ते म्हणटा की फक्त एक 10-12 दीस पाणी ना अशें म्हणटाले पळय, तर आमचें कंटिन्यूस मॉनिटरींग चालू उरता. सो अशी आमकां कांय कंप्लेंट्स येवंक ना की कंटिन्युअसली 10-12 दीस पाणी ना. येस, फाटले एक 10 दिसान बिकॉज ऑफ हेवी रेन आमी रेशनलायझेशन केलां. पाणी इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम आसता, पाणी शॉर्टेज आसता, पंपिंगेचे डिफेक्ट जाल्लो आसता. सो ह्या कारणाक लागून जे कितें रेशनलायझेशन करपाक जाय प्रत्येक एरियेक आमी जें कितें कमी करपाक जाय पाणी, 3 वरां 4 वरां दितात जाल्यार आमी 15 मिनटां प्रत्येक एरियेची कमी केल्ली आसा. आनी रेशनलायज करून पाणी सगळें आमी मेळोवपाक ट्राय करता. सो आतां दुसरो तेंच्यानी इशू म्हटलो की पाणी तांबडें येता, तेजे थोडे सॅम्पल हाडलेले आहा सर, पाणी तांबडें येता म्हणून. पूण जस्ट आमी चॅक करता, ताका सांगला जेन्ना पाणी सोडटलें आमी ते एरियेक परत आतां आयज दीस ते म्हणटा पाणी तांबडें येयलें, सो मे बी सांजचे किंवा फाल्यां सगळें सोडले एरिया वायज, तेन्ना आमचे मनीस ते वचून आमी स्वता सॅम्पल घेतले आनी ते सॅम्पल टेस्टींग करून पळयतले की एक्झॅक्टली खरेंच विज्युअल सॅम्पलाचेर कळटलें आमकां की पाणी तांबडें येता खरेंच काय ना ते व्हेरीफाय करूया. आनी सपोज तशी कितें टर्बिडी आसा की बदूळ पाणी येता म्हणटा जाल्यार आमी टेस्टींग करूया. तेजेर जे कितें प्रिकॉशनरी एक्शन जी कितें आमचो कॅमी सजेस्ट करतलो ती आमी इम्प्लिमेंट करता इमिडिएटली. ते सायडीतलो हे तांबडेच पाणी कोलवा रेवोड्या आमकां 2 दीस पयलीं कंप्लेंट येयल्ली 2 घरां कडल्यान, पूण मागीर आमी ती लायन वॉश आवट केली आनी काल आनी आयज तशी कांय कंप्लेंट ना. तरी समज तुमी आसा म्हणटा जाल्यार हांव परत फाल्यां चॅक करूंक लायता.